कितलं तेप झालं उदकच ना आम्ही वर टाके नितीनान चालेल नितीनान सांगले म्हणून मागीर हांव तो घेवन आयलो उदकाची येता म्हळ्यार रावता तो तेका पणजे वचपा मातसो लेट जाता म्हणून तो गेलो. ओके तुमचें नांव मातशें सांगा. नलिनी गावडे. सगळीं हांगा आनी तुमचें नांव कितें? कला गावडे. हय पूण सगळो वाडो सावरबाट. सो कितें आसल्यार सांगा तुमी हो येतलो टँकर नंबर आसा ऑलरेडी नितना कडेन आसा सगळ्या कडेन आहा नंबर सो आनी केन्नाय कॉल कर तो टँकर येतलो उदक दितलो वतलो. उदक बरें येतालें आमगे पायप फुटलेल्या इस्कॉला कडेन. पूण मागीर ते रिपेर करूना मागीर केले जाल्यार मागीर उदक कितें येना केलं पूण सकलूच येता खो वयर येयना. मोठे पायप फुटले शिमागे येता इस्कॉला कडेन येता कॉलेजी कडेन ती कॉलेज आसा न्ही 2-3 दीस जाले रावले थंय तो येता खंय हय तो येता. तांकां सारकें सांगपा जाय न्हू. येता तो येता राती लोकांनी 12 मार हाडला गो म्हणून आनी सकाळी आमी हाडला नितीनान वचून हाडला. केन्ना येता उदक सारकें येताले सारकें फूल येताले फक्त रातचे रातचेच कितले येता रातचे 9 लेट येता म्हणल्यार वाट पळोवपाची देव केन्ना हें करता ते अशी फिक्स टायम ना अशें स सुमार बी तशें वर्साचो टायम रातचो रातचें जागे रावन भरपाक उदक जागरण करचें पडटा. जागरण करचें पडटा. आनी सकाळ म्हणल्यार ते वता 7 जावचे पयलीं अशें सोंकूत म्हणल्यार म्हणल्यार उदक येता तेन्ना तुमी रावपाचें तुमचो शुअर टायम दीसभर आसना नळाक उदक. आनी तुमचें नांव कितें? तुमचें येता सारकें काय अशेंच हेच लायनी आमकां उदक बरें. आमी लोकांनी टाकी. तुमचें नांव कितें? दयानंद गावडे. आनी 15 दीस उदकूच येना. हय सकयल उदक हाडून आपल्या दिले आतां हांगा कितें करता आतां कॉल घेवन जालो फोन आतां 15 दीस ना म्हणल्यार मागीर तुमी कंप्लेंट केल्या कितें केलां आय देवा कंप्लेन कितले कितले पळोवन गेले कितले जेई आनी येई आनी कांयच येना उदक खर ना कांय ना आतां रस्त्यार फुटले खर्च पूण 15 दीस म्हणल्यार खूब जाले न्ही. ना उदकच चडना. आमी तोंडान घाल्या तोंडान 4 दीस उदक मागीर कशें केलां आतां? पळय आतां एक मिटींग घेतल्या कालूच हां मिटींग घेतल्या सगळे लोक जाल्ले जमलेले आनी पळोवया कितें करपाक इल्लो मंत्री बी आपयलो म्हणटाले. मंत्री कितें म्हणटा? मंत्री सगळ्या मंत्री जाप केली ताका हेका सांग जे कितें पळयता आमचो तुमचें नांव कितें? मागीर विजदास गावडे. फुडल्या आयतारा दवरल्या हां मंत्री आतां कितें कशें पळोवया एकूच प्रॉब्लेम ना दुसरे रस्त्याचोय प्रॉब्लेम आसा काही प्रॉब्लेम कधी पडला हें कितें जालां कांयच कळना अकस्मात उदक बंद कितें फाटल्या दिसांनी उदक येतालें लेट येतालें पूण मेळटालें उदक अकस्मात बंद जालें उदक. पूण रातचें येतालें दिसता न्ही उदक दिसाचें उदक मेळत ना आमकां आनी रातचें टायमींग सारको खबर ना. ना टायमींग म्हणल्यार 9 सुमार 8 सुमार येतालें आतां कितें हें कितें सुमार कांयच कळना. तरी ती टाकी बरा जो लगा गया दिशा काही ना भामेडा गजा नाऊ 2ची बॅग दोन ना सांग तू गेलें उदक ना रे काय ना उदक ना पाय कोविडाचं आमची काय सांगा